प्रिय वाक्य प्रदानेन सर्वे तुष्यन्ति जन्तवः तस्मात् तदैव वक्तव्यम वचने का दरिद्रता। सुंदर श्लोक आसा। सगळ्यांक आमकां बऱ्यो बऱ्यो गजाली आयकुपाक, आमकां कॉम्प्लिमेंट्स कोणे दिले जाल्यार आमकां आवडटात, सगळ्यांनी आमकां बरें बरें म्हणचें अशें आमकां बरें दिसता। वी आर हॅपी। लोकांनी आमकां कॉम्प्लिमेंट दिले, आमची तोखणाय केली, आमची तुस्त केली जाल्यार आमी वी आर हॅपी। पूण आमी जेन्ना दुसऱ्याक दितात तेन्ना आमी तें कित्याक करनात? वचने का दरिद्रता। आमी कित्याक दुसऱ्याक बरें उतर दिनात? आमी कित्याक दुसऱ्याची तोखणाय करनात? आमी दुसऱ्याक बरें उतर दिवया, आमी दुसऱ्याची तोखणाय करुया, तुस्त करुया। दुसऱ्यालें भुरगें बरें जालें जाल्यार आमी तें आपल्या भुरग्याक समजून ताची तोखणाय करुया। दुसऱ्यान आज बरे कपडे घाले, दिवया कॉम्प्लिमेंट। व्हाय नॉट? लेट अस बी हॅपी विथ अदर्स। जर आमकां दुसऱ्या कडल्यान बरी उतरां जाय जाल्यार लेट अस कॉम्प्लिमेंट अदर्स। हरि ओम। हरि ओम। काले वर्षतु पर्जन्यः पृथ्वी सस्यशालिनी। हो श्लोक आमच्या वेदांकूच आसा। आमकां वेगळें पृथ्वी डे, अर्थ डे, एनवायरनमेंट डे करपाची गरज ना। काले वर्षतु पर्जन्य म्हळ्यार कितें? जो पावस आसा, जो ह्या पृथ्वीक पोसता, ह्या सगळ्या संवसाराक जो पोसता तो पावस, तो टायमार येवचो अशें आमी पयलीं मागतात। टायमार येवचो आनी जाय तितलोच येवचो। अतोनात पावस पडलो पयर दुबय कितें जालें तशें न्ही। टायमार तो येवचो। पृथ्वी सस्यशालिनी, जी पृथ्वी जी सगळ्या जिवांक पोसता, जी पृथ्वी सगळे तरेची वनस्पती, सगळे झाडां, सगळे प्राणी, तांकां पृथ्वी पोसता आनी त्या पृथ्वीचें आमी सदांच बरें मागता। हो श्लोक आमच्या वेदान पयलींच आयला आनी असो श्लोक एक भगवद्गीतेनूय 3ऱ्या अध्यायान आयला। तो आमकां वेगळ्यान 5 जुनाक पयर अर्थ डे, एनवायरनमेंट डे करपाची आसा गरज ना। आमच्या इट इज देयर इन आवर कल्चर। वी आर ऑलवेज आस्किंग फॉर प्रॉपर रेन्स so that it blesses this beautiful earth where we all live, and we need to live longer on this. Hari Om.